अकादमी लागून जो बोवाळ जाला शरद पवारांचें जे नाटक आनी ते लायटी लागून जो इश्यू जाला तेज्या बद्दल तुमी कितें सांगूंक शकता? कशें आसा हो टेक्निकल ग्लीच जावन आसा आनी टेक्निकल ग्लीच हांवें ऑलरेडी म्हज्या कला अकादमीचो मेंबर सेक्रेटरीचो आसा ताजे कडल्यान हांवें एक रिपोर्ट मागिल्लो आसा कित्याक लागून कितें जाल्लें आसा. कारण हेजे पयलीं आमची मराठी अनाट्य स्पर्धा जाल्ली आसा, तियात्र कॉम्पिटिशन जाल्लें आसा. तो विशय आमकां केन्ना मदीं येयले ना. कित्याक लागून जाल्लो आसा जाल्यार हांवें रिपोर्ट मागिल्लो. रिपोर्ट मागल्या केन्ना पर्यंत येतलो तो रिपोर्ट? मागीर आनी 2 दिसांनी अशें म्हाका अपेक्षा. ओके, बट ते सगळे तेंच्या अंडरूच येता काम म्हणटा, PWD अंडरूच येता. PWDच्या अंडरूच आसा. म्हणजे कला अकादमी सद्या आमी फक्त हें करता PWDच्या अंडरूच. ओके, थँक्यू.